The Goa Tourism Development Corporation has called for sustainable tourism practices at the popular Dudhsagar waterfall while defending the recent fee implementations. In a media address on Monday, GTDC Chairman Ganesh Gaonkar emphasized the need to limit tourist numbers to the area's carrying capacity. Speaking to the media, Gaonkar stressed that tourism activities must adhere to the carriage capacity of the area to avoid environmental damage. He urged all stakeholders, including jeep operators and nature guides, to cooperate with the guidelines to ensure that the tourism sector continues to provide livelihoods without harming the forest and the environment. इकोलॉजी एनवायरमेंट वो सांबाळून धरून आमकां तो दुधसागराचो जो पळय कितें पळय जो वेव्हार आसा न्ही तो सुरळीत आमचे सगळे जे पळय जीपवाले जावं थंय कोण जे पळय आसा तांकां लिगली सगळ्यो गजाली करता आसतना जगांतलो जो जो मनीस येता हांगा ते सौंदर्य पळोवपाक ताका बरी सर्वीस दिवपाची हो आमचो सरकाराचो हेतू आसा. Responding to criticism from South Goa MP Captain Viriato Fernandes regarding GTDC and Goa Forest Development Corporation's involvement in tourism activities, Gaonkar defended recent fee implementations. He explained that these charges are intended to fund essential facilities for visitors, including changing rooms and toilets. कसो आसा विषय की 3000 5000 ते म्हाका बूक करता त्या भुरग्यांक थोडे शॉर्टकट तरी तांकां दिसना की ना आमकां आमची कितें डिफिकल्टी आसा म्हणून मारल्यात न्ही म्हजे कडेन हांवें जर डिफिकल्टी तांकां सारकें कितें एश्युरन्स दिला की सरकारा कडेन उलोवन मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन तुमची कितें डिफिकल्टी आसा तें सॉल्व करतले तेजे नंतर तुमी कितें गेले ते वचपाक लागले सांगल्यार कळटलें आनी पयलींच जर समज तर आमी ते दादागिरी करून बंद करी आनी बंद करून ते आणि हे सगळे बरे भशेन सांबाळचे जाता. म्हाजो कितें आसा एक विशय हांव त्या आमच्या सावथ गोवाच्या खासदाराक कॅप्टनाक सांगपाक सोदतां की तेणी हे सगळे स्टेटमेंट करचे पेक्षा व्हडले व्हडले उलोवचे पेक्षा तेणी कितें करपाक जाय तेणी पयलीं सगळें समजून घेवपाक जाय आनी समजून घेवन ह्या लोकांक आमी कशा पद्दतीन बरी सेवा दिवपाक शकतले टुरिस्टांक एज वेल एज ह्या आमगेले जे पळय कसा स्टेक होल्डर तांकां कितें दिवपाक शकतले हें थोडेशें जर तेणी जर केलें जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता तें चड बरें जातलें कित्याक तो उलयला त्या कोतान म्हाका दिसता की तेणी हेजेर अभ्यास कांय करूं ना अभ्यास केले शिवाय तो उलयला तर ते जॅकेट दिता न्हावपा वयता तेन्ना पेंवपा लागता कळ्ळें ते सेफ्टी म्हणून तांकां पळय दिता तेन्ना पंचायत 40 रुपया घेता तेजो चार्ज घेता. आतां थंय लास्ट इयर आसा तेंच्या फाटल्यान लागला अरे तुमी ते जॅकेट दिता तें कितें जाता म्हाजें जॅकेट दुसरे येता तेका घालता दुसरे येता तिसरे घालता आमी तें धुयना सॅनिटायज करिना हे सगळें सिस्टम करपाक लागून थोडीशी जॅकेट तुमकां वाडोवची पडटली ते इंडस्ट्री वचून सॅनिटायज जावन वॉश जावन येवचें पडटलें तुमी तयारी केली तशी करपाची तशी लोकांक फॅसिलिटी दिली जाल्यार तो जो पळय कोण टुरिस्ट न्ही तो पयशे खर्च करपाक फाटीं सरचो ना. आतां हें सगळें करता आसतना हो इशू म्हाका दिसता जे कोण आमी पळय पॉलिटिकल लिडर आसा ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं न्ही आमी थंय पळयलें ना लोकांक बरी सोय मेळपा जाय आसा कितें तें वेवस्थीत चलपा जाय थंय एका तेका चितावणी दिवन लिडरांनी चितावणी दिवची न्हू अशें म्हाजें म्हणटा तें एक सामकें स्पश्ट मत आसा. त्या खातीर ह्या गोश्टीचेर पळय आसा पळय न्ही ते चाळून तांकां सगळ्यांक घालचे पयलीं चडसो बॅकग्रावंड आमगेल्या कॅप्टनान जाणून घेतलेलो बरो. The GTDC chairman also addressed the increasing number of jeep operators in the area. While there were only 98 operators in 2012, the number has grown to 431, with an additional 500 applications pending. Gaonkar clarified that the current daily capacity is limited to 240 jeeps, each carrying 7 passengers, with a slight increase during peak seasons like Diwali and Christmas. आनी तितल्यान गाडी वयता जाल्यार पळय ती ते गाडी थंय भितर वयताल्यो आनी तो अशोक पळय म्हणटा तेणें पयलीं गाडी व्हरप चड उदक आसा म्हणून उबन गेलो जाल्यार तो गेलो मग तो आतां एक्सपर्ट तो वयतालो आनी ते गाडयेक सगळ्यांक तांकां ते स्टार्टराक उदक भर बॅटरीक उदक भर बाकीचें सगळें हें करून तांकां सादारण प्रत्येकाक 70,000 रुपया लॉस जातालो वर्साक ते स्वता सांगताले. थंय मागीर हांवें कितें केलें एक रॅम्प घातलें अजून ते रॅम्प आसा कोट्यांनी रुपया फायदो जाला हांकां हिशोब मारा
431 गुळिले एकट्याक 70,000 एक वर्साक जाल्यार मल्टिप्लाय बाय आज जाल्ली 10 ते 11 वर्सां कितले कोटी रुपया जाता ते पळय सेव जाल्यात त्या लोकांचे. हे केलं आमी. ट्रिपी थोड्योश्यो जेन्ना पळय फेस्त आसता आमचे, मागीर न्यू इयर आसता, दिवाळी आसता, भुरग्यांक सुटी आसता, तेन्ना 240 कॅपिंग जे पळय आसा ते 270चेर येयला. ह्याच सरकारान येयला. Gawkar also highlighted the government's efforts to regulate tourism activities which were previously uncontrolled. He mentioned the introduction of an online booking system to improve tourist experiences and revealed plans for spiritual tourism development at ancient temples in Darbandora. Krishna Naik, Manish Parab and Bhakti Pai Balgi for Goa 365.